Hello guys, was on a mini vlog 75 life in Kuwait करता करता मिनी ब्लॉग्स पळय 75 जाले आणि रेग्युलर घालतालो हां बाबा आणि तुम्ही सगळ्यांनी खूप मोग दिलो म्हाका येस आणि पळय हें कितें पळय हो तुमकां डेलीच दाखयता तो सनरायज हो स्पॉट म्हाजो सनरायजाचो आनी आयज मातशें हें आशिल्लें दव पडटालो बारीक बारीक दव आशिल्लो सकाळ सकाळी आमी एज युजली पळय फेमस च्या जाल्या म्हाजी च्या बी मारली मागीर पेट्रोल नाशिल्लें गाडयेन म्हटलें चल पेट्रोल घालपा या म्हणून गेलो पेट्रोल पंपाचेर टाकी फूल करून घेतली येस आनी मागीर ATMान गेलो पयशे नासले मातशे काडपाक ताजे खातीर घेयालो ATM थंय लागींच आशिल्लें ट्रॉली थंयसर गेलो पयशे काडले आनी हें पळय हें घेतलो हो व्हिडियो तुमकां फाल्यां कळटलें हें कितें तें फाल्यां व्हिडियो पळोवपाक विसरूं नाका फाल्यां व्हिडियो घालतलो हांव आनी मागीर येयलो घरा कडेन जेवलाय चिकन सालाद आनी रायस आशिल्लो प्लेन हो टावर कोणाक खबर आहा द टावर हो सिग्नलाचेर रावल्यार सगळ्यांक दिश्टी पडटलो हो टावर कोणाक खबर आहा जाल्यार कमेंट्सान सांगा म्हाका आनी मागीर गेलो एज युजल म्हाका बेकरीचेर तें हाडपा जाय आसलेलें धाकटे धाकटे पिझ्झा ते हाडपाक गेले आनी थंय बरें हें आशिल्लें पळय दिसतालें तेतूंत तुका चॉकलेट्स येता कोण कुयटा कामां तांकां खूब जाणांक खबर आहा हाडटा आसतले खूब जाण तितून चॉकलेट्स मागीर स्वीट्स कितें कितें येता तितून यस ते बी घेतले आनी घरा कडेन वचपाक भायर सरला आयच्या खातीर इतलेंच काय आयज चड शूट करपाक मेळोंक ना म्हाका आयज मातसो बिजी उरलो येस फाल्यां बरें येताले व्हिडियो ओके गायज प्लीज सपोर्ट आनी थँक्स फॉर वॉचिंग चलो गुड नायट बॉस सगळ्यांक